sabar Aisi kumsar Zatatau sobe masar Duki vod asau ya povit sakya Hesu pune koram katoya Mayam chi Maria chi patka Deva lagi matzong tiamka Soglia pagi votano surgicha Amchi vui deva kora pratona Ailyawata hajizau sakya Dispete chikeli kamradongra Taleram kachizukilam kursar Bogos payam chiam ratavekar ह्याचे वेस्प्र गिता मोविन गोम्स जाचो आयज वाडदीस तशेंच लेरॉय फेर्नांडीस हे आमचे भुरगे पासून मागूं येता ताचो वाडदीस आनी आयज ही मिसाची मांडावळ करता आमची तरणाटी आनीक देवान ह्या तरणाट्यांचेर बी आशिर्वाद घालून तांचे पासून आमी मागता आमी सगलीं आमचे दोळे धांपुया आमचे हात आमी जोडया आमचे काळीज वन ह्या वेळार आमी शांत करुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाच्या भावा भयणीनो आमची काळजां मागण्यांन एक करून आयच्या विशयाची स्फूर्ती घेवया वचात मारिया पातकांच्या आसऱ्या भाशेन पातक्यान देवाचो मोग दिवन शुभ वर्तमान परगटात जशें मारयेन देवाचे उल्याक उदार काळजान होयकार दिलो तशेंच आमी देवाच्या उल्याक जाप दिवंक कुरपेन मोगान आनी काळजीदार जावंक पावूंक देवाचो उपोत मोग आनी दोयाळाची बागेवन पावलू आमकां उगडास करता एका मनशा उद्देशी पातोक संवसारांत भितर सरले आनी गुन्यांवान सोमेस्त मनशांचेर खास्तीचें फर्मोण पडलें तशेंच जेजू क्रिस्ताच्या पूर्ण भक्तीची कोरणी सोमेस्तांक जिवीत जोडून दिता शुभ वर्तमानान जेजू आमकां सांगता देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती अदीक भागी मारिया आमची माय बेसावान भरलेली न्हय कित्याक तिणें जेजूक जल्म दिलोलो म्हूण पूण तिणें देवाचें उतर आयकलें आनी सांबाळलें आयज ह्या निमण्या नोवेनाची सुरवात करतना मारिया भाशेन आमी पातक्यांक आसरो दिवन तांकां देवाचो मोग वांटूंक आमचें मागणें ह्या मिसा भेटेंतल्यान चालू दवरुया मोगाच्या भावा भयणांनो ही सुरवातेची कल्पना आमच्या मनात दवरून ह्या दिनवासनेच्या बलिदानान आमी भक्तीन भावार्थान वांटो घेवंक ह्या वेळार ह्या स्तोत्रांनी आमी वांटो घेवया
एक आमचे अंतिफोन प्रतिगान जाता तेन्ना आमी उबी रावतले आनी स्तोत्र जाता तेन्ना आमी बसतना हे आमी स्तोत्रां गुडी बोर्डाचेर टीव्हीचे मॉनिटराचेर आसतली तुमी नियाळ करचो आनी भाशेन ह्या स्तोत्रांनी तुमी वांटो घेवचो. Subagitu akwar Maria, soglia vostuncha rosara, tuja kusmian tu esambala. बसूया. Sorbesporacia sevocano wakani kora, sorbesporacia ravaci studi kora. Atani sodaka, sorves porace naučica. Odienditano som te pohoria, sorbesporace naučica. Soglia raštra voi sorves vor, molba voi, taci moj man. Sorbesporam ce deva sarca कोणासा, आपले उंच तीर्थ सोडून बसला, उंचताव बडो घालून तो पळयता. Sorgani plitu meše, nodor Marta. Kaltiang to doळीतलो उबारता, दुर्बळांक शेणांतलो वयर गाठा. Gura burbuta sagodita, aple počića kuramode, taka posoita. वाचते बैलीक भुरग्यां बाळाची हावय करून आपल्या घरांत दोशी करता. Moja baba kari puta, ani ovitat mea. आदि आता सोदा सोदा कालमे. उभी राहूया. Subagitu akwar Marie, soglia vostuncha rosara, tuja kusmia tu vesambalo. Sani tu carosli, taka tu beso dio, torisas nang tu aqua. Sorbes poraci wakani ko Jerusalem, Siona tuja deva ce stuti ko. Bosnia tu. Tuja dar moठ्याचे आडंबे ताणे कोट केल्या, आणि तुझे भितोरा तोल्या तुझ्या भुरग्यांक सोडून केल्या. तुझ्या शिमा भितर ताणे तुका दिल्या सोबोस्काय, आणि पुसगोवन दिवन तो तुका दादोशी करता. संसाराचे तो आपले
सुळीत ताचो सोड पोरगोड जाता Dovia capsa vori to hiundalta Gobra sarko kovriaco to paus galta Zurkelia undebashi doima kapushir raikta Tasha iwautka zata ni borborlo Purntace katsutreak boro veta tepun Doplo baro suta ani utkanci ubauta suri Israel agamle kaide ani adya shikoita Dusria kunche rastraktania se korupna आपले नेम कायदे ताका उपचे korupna Moima Baba Kani Buddha Ani Povedatmya Adiyata ani soda kalame Virumya Zane tu karosli Takatu ven sondila Tori sasna tu aqua Sorbe spora tuझे dove Deola aşirva tuझे dove Ama muchache vidache Por tuझे udeshi Bogu hukmele Kusniya आमचे येशू ख्रिस्ताच्या बापाक वाक आमच्या देवाक दिन वासासना जेसू सोबे आमचे भितर ताची स्वर्गावेली आत्मीक देणी सुभाम पळीन देऊन आयली देखून ताका सासनाक दिन Povitani to nirmol Mogantace muka Sodamci mununun Tane संसारोचे आधी आमकां जेजूसोवे विचून काडली देखून ताका सासनाक दिन कितलो उदार आमचो देव बाप जेजू ख्रिस्ता वरवीं आमी आपली आपणालोली भुरगीं म्हूण जावची म्हूण आदीं फुडें ताणें मोगांतराव घेतलो देखून ताका सासनाक दिन आपल्या पुत्राचे सोडवी आपली कृपा आपली मोहिमा बेपान आमकां फावो केली ताची मोहिमा आनी कितून दोयो ताणें अशें केलें देखून ताका सासनाक दिन जेजू सोबे ताच्या रोगतान देवान आमची सोडवण केली आमची पातकां बोगसून सोडली कितली मोठी देवा प्रिती कितली ग्रेस ताची कृपा देखून ताका सासनाक दिन ताची बुद्धी थावला शिमा सुबा पोणा आपली धोया आपली कृपा आमचेर ओतली अशी आपली गुपीत येवजण ताणें आमकां उक्ती केली देखून ताका सासनाक दिन मोनांतलो
गुटुकटो केलो रोसने खातीर आदी फुडेंच क्रिस्ता सोबेन बोले पडून तारलोली आपली येवसून बापान आमकां दाखोवन दिली देखून ताका सासना दिनवास विटावरून आयल्या उपरांत जेजू क्रिस्ता पुरतायका स्वर्गा पृथ्वीर आसा तितले एकठांय करून इत्साची सासणी घेवसून देखून ताका सासना दिनवास मोहिमा बापाक आनी पुता आनी पवित्रात्म्याक आदि आता आनी सदां सदां आमेन. उभी राहूया. Sorvespora tuja dubeco Deola aşirvatu şedube Ama boşa civitaşe Ortuce udeşi Bogu hukmele प्रार्थुया. आमी ओगीच रावून आमच्यो खासगी गरजो बापा मुखार दवरुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बागीवन निती आंकवार मरेची विनवणी ह्या जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासनाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोमया तुज्या पुता वरवीं तुजो जियेताय आनी रासूर चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. भागिवंत पावलून रोमकारांक बरयलोलें चिटी वेलें वाचप. भावा भयणानो, एका मनशा उदेशी पातक ह्या संवसारांत भितर सरलें आनी पातका वरवीं मरण आनी अशें मरण सगल्या मनशा कुलाक लागलें कित्याक सगल्यांनीच पातक केलें. एका मनशाच्या पातकाक लागून सोमेस्तांचेर मरण राज चलयतालें. हें खरें जालें जाल्यार ताचे वोन वोदीक फोलादीक ही कुरपां आनी फुक्याचें देणें एकल्याच जेजू क्रिस्ताक लागून हें आमकां फावो नासलोलें देणें घेतात तीं सगलीं पुण्यवंत जातात आनी जिविताचें राज भोगूंक पावतलीं. म्हणटच जशें एका मनशाच्या गुन्यांवान सोमेस्तांचेर खास्तीचें फर्मोण पडलें तशेंच एका मनशाची पुण्यवंत करणी सोमेस्तांक जिवीत जोडूंक दिता आनी तांकां पुण्यवंत करता. एकलो मनीस देवाक खालतो रावलो ना देखून सगलीं मनशा कुळां पातकी जालीं. तशेंच एकलो मनीस देवाक खालतो रावलो देखून सगलीं पुण्यवंत जातलीं. देवाचें उतोरें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. परतून म्हणया सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. जो कोण सर्वेस्पराची भक्ती करता ताच्यो याज्ञा संतोषान पालता तो मनीस भागी. ताची संसद प्रितुमेचेर बोलिश्ट जायत वेतोली. प्रमाणीक मनशाची संतोष सद्यो. जबाब सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. ताच्या घरांत दोन आनी गिरेस्तकाय ताचे प्रमाणीकपण सासनांक तोखतलें. बऱ्या मनशाक कालुकांत
उजवाड कसो तो परजोळटा, कित्याक तो कोणवलो दोयाल काळजाचो आनी सुगोणी. जबाब: सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. बरो मनीस दया करून उश्णें दिता. प्रामाणीकपणान तो आपलो धंदो चलयता. बरो मनीस कधीच हालचो ना. ताचो उगडास तोखतलो नितीकाळी. जबाब: सर्वेस्पराची भक्ती करता तो मनीस भागी. उद्गाराक सगळी उबी रावया. Sorvespora, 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 soy sol. Sorvespora, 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 soy sol. शुभ वर्तमाना वरवीं जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेंत तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यात. Sorvespora, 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 soy sol. Sorvespora, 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 soy sol. सर्वेस्पर तुमची सवय हासो. तुमचे सोबे आसो. जो परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सोम्या. आणि जेजू अजिंतेच्या दोंगरार काडून गेलो आणि भोव सकाळीं तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगलो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो ताका शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्र आनी फारिसेवांनी पोर्तुगालांत सांपडलेली एके बायलेक हाडली आनी मोदें उबी केली. ताणें ताका म्हणलें, गुरुजी, ही बायल आतांच पोर्तुगालांत सांपडल्या. शास्त्रांत मोइजेसान असल्या फातरांक मारच्याक आमकां फॉर्मायलां. तर तूं कितें म्हणटाय? ताचेर बोगलांट घालूंक एक कसलें नीब सोदून काडूंक ताणें अशें म्हणलें. बडो घालून जेजून आपल्या बोटान जमनीर बुरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले. देखून उबो रावन ताणें ताका म्हणलें, तुमचे मदीं जाका पातक ना ताणें तिचेर पयलो फातोर मारचो. आणकी एक पावट बडो घालून तो जमनीर बुरोयत रावलो. हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एकलो कडसरून गेले. ओदीक जाणटे ते पयले. एकलोच उरलो जेजू आनी मदीं उबी आसली तुंयच ती बायल. नव्यान नीट जावन जेजून तिका म्हणलें, बाय, ते खंय गेले? कोणेंच तुजेर कांसूचें फॉर्मळ मारूंक ना? तिणें म्हणलें, कोणेंच ना सायबा. आनी जेजून म्हणलें, हांवूय तुजेर कांसूचें फॉर्मळ मारिना. वच आनी ह्या फुडें आनीक पातक करिनाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ परतो महान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या नोवेनाचो विशय मारिया पातक्याचो आसरो. पातक्यांक देवाचो मोग दिवन शुभ वर्तमान परगटुया. जॉन हो थोरणाटो आवय बापायच्या मोगाचो, कित्याक जायत्या वर्सांनी ह्या भुरग्याचे देणे ह्या कुटुंबान फावो जाल्ले आनी देखूनच आवय बापायक ताची जायती आपुरबाय. कितेंच ताका उणें ती करिनासली. ताची चूक पर्यान ती काडिनासली. जायतो मोग ताची करताली. तो वाडटा वाडटा आपलें जिवीत मस्तेपणान जिवंक लागता. कॉलेजीक वेतालो ते बंद जाता. आतां पिवंक शिकता. येता वेतयल्या लोकां लागीं बेश्टीच उजत करून झगडी करूंक लागता. अशें करता म्हणून
ताच्या आवय बापायक मोठी लॉस जाता. पयशे असले तेन्ना जायते इश्ट ताच्या सांगाता भोंवताले, पूण आतां पयशे ना, कोणूच ताचे सांगाता भोंवना. जिवितान तो निराशी जाता आनी एकसूरपणान आपलें जिवीत जियोंक लागता. मोगाच्या भावा भयणांनो, एक दीस असोच वाटेर चलोन वेता आसतना ताका एक यात्नीक भेट्टा. यात्नीक थंयसर थांबता आनी जॉनाक विचारता, तुजें जिवीत कशें चलता? सगलोच तूं चितेस्त दुखेस्त कित्याक आसाय? आनी उपरांत तो आपल्या जिविताची कथा ताका सांगता. वायट जिवीत जिवन हांवें म्हज्या आवय बापायक लॉस हाडली. आतां ह्याच वायट जिविताक लागून सगल्यांनी म्हाका सोडून दिला. ह्या वेळार तो यादनीक आपलें हेल्मेट काडटा आनी त्या जॉनाक अशें सांगता, तो अशें म्हणटा, हांवें कालच्या दिसा पर्यान चिंतलोलें हें हेल्मेट भायर व्हडून एक नवें घेवंक, कारण हांव सदांच कंप्लेन करतालों, म्हाका निवळ दिश्टी पडना आनी उदीक करून रातची जेन्ना लायट पडटा तेन्ना आनीक बरें दिश्टी पडना. देखूनच हांव नवें घेवंक सोदतालों. पूण जेन्ना हांवें म्हज्या हेल्मेटाचेर नदर मारली तेन्ना हांवें तें पळयलें, ताचेर जायतो धूल बसलेलो आसा आनी घोडये हाकाच लागून म्हाका निवळ दिश्टी पडना. हांवें कुडको घेतलो आनी तो पुसलो, पळयत जाल्यार निवळ दिसूंक लागलें. मोगाच्या जॉन आमचें जिवीत अशेंच म्हणूंक लागलो. जेन्ना पातोक आमच्या जिविताचेर पडटा वो पातकान आमी जियेता तेन्ना ह्या पातकाचो धूल आमचेर बसलेलो आसता आनी जायते फावटी दुसऱ्याचे लोचयेक लागून आमी हो धूल पुसूंक सोदिना. त्याच पातकान आमी रेवडलेली आसता आनी थंयसरूच रावचें आमकां दिसता. आनी देखूनच जायते फावटी आमी चिंता, आमकां हें जिवीत नाका, दुसरें जिवीत जिवंक जाय. मोगाच्या बाबा भयणांनो, गरज आसा आयज आमच्या जिविताची धूल आमी पुसलोली. आमच्या जिवितान अशेंच घडलां काय? आमी पातोक आदारून त्याच पातकाचे आमी गुलाम जाल्या काय? पोप जॉन पॉल II म्हणटा, वी हॅव लॉस्ट द सेन्स ऑफ सीन. तें पातोक आदारून पातकूच म्हूण आमकां खबर ना. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयची वाचपां आमकां पातकाचेर लक्ष घालूंक उलो करता. 2 वस्तूंचेर आमी लक्ष घालतले. पयले सुवातेर पातक लॉस गुणायता. पातक आनी लॉचे मदें सोयरी गोत आसा आनी हें आमकां खंय मेळटा काय? उत्पत्तीच्या पुस्तकान. ओन्ली आफ्टर कमिटींग सीन दे फेल्ट अशेम ऑफ दियर नेकेडनेस. पातक केल्या उपरांत आपल्या विंगडेपणाची तांकां लॉस दिसली. मारये सोशी वचुया. लेट अस कनेक्ट इट टू मॅरी. मारिया खाना गांवांत लग्ना वसऱ्यान जेन्ना आसली तेन्ना तिणें पळयलें सोरो सोंपलोलो जाल्यार काजारी जोडप्यांक आनी तांच्या कुटुंबाक लॉस जावपाची. आपल्या पुताच्या आदारान ह्या काजारी जोडप्यांक आनी ताची फामिली
ती आसरो जाता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी दुसऱ्यांक आसरो जाल्या काय, वो तांचेर पातकान आसतना आमी फॉर्मोण मारलां काय, तांचें जिवीत अदीक जोड केलां काय, आमी आमकांच विचारुया. दुसरे सुवातेर sin also ostracizes us from community. पातोक आमकां समुदायांतले भायर आयता. आयच्या शिव वर्तमानान आमी पळयलां ती प्रोतवारान सांपडलेली अस्तोरेक जेजू सोशी हाडटा. दुसऱ्या उतरांनी तिचेर फॉर्मोण मारून तिका समुदायांतली भायर रावंक उलो करता. पूण जेजू तिचो आसरो जाता. मोगाच्या भावा भयणांनो, मारिया कोऱ्यानीच पातक्याची आसरी, आनी ही आमकां खंयसर दिसून येता. पवित्र पुस्तकान जायत्या गणितांनी आमकां ती मेळटा. मारिया खऱ्यानीच पातक्याची आसकारी, आनी पातक्यांक ती आपलो सांगात आपल्या पुताचे विनवणेंतल्यान दिता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या दिसा आमी कितें करुया? जेन्ना एक पातकी मनीस आपलें जिवीत बदलूंक सोदता तेन्ना हांव ताका म्हजो आदार सहकार दिता, वा हांव ताचेर आनीक फॉर्मोण मारता काय? मादर तेरेसा अशें म्हणटाली, इफ वी कीप ऑन जजींग अदर्स we will have no time to love them. मोगाच्या भावा भयणांनो, मोग करूंक शिकुया. अदीक करून असोक भावा भयणां सोवे. तेन्नाच हे शिव वर्तमान आमच्या जिवितांतल्यान आमी दुसऱ्यांक पुरगुटूंक पावतले. मोगाच्या इश्टांनो, जेजू जाणें आपल्या उंड्या सोऱ्यांतल्यान आमकां आपलो आसरो दिलो आनी सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवारली. हो जेजू थोड्याच वेळान ह्या आल्तारार उंड्या सोऱ्यान आमचे मुखार हाजी जातलो. आमचें पुराय जिवीत ताच्या हातान घाली. अदीक करून आमचें पातकी सूय आनी आमचें जिवीत बदलून एक नवें जिवीत जिवंक बापाची कृपा ह्या मिसांत आमकां मागून घेवया. आतां आमचो एकलो भाव रालिनो आमचे इगोजेचे कॉन्फरन्सचो वांगडी जातलो. ती आतां आमी रीत कोत्तले. हांव मागता सगळ्यांनी उबी रावंक. भोव मोगाळ बापा, तुजे येवजणे प्रमाणे पातकी मनशाक नव्या जिव्यान तुज्या भुरगीं करूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक आमचो सुरबंडार करून दिलोय. ताणें दाखयल्ली वाट आमच्या जिवितांत जिवंक आमी वावरता आनी पवित्र सभेन आसलेल्या संस्थांचो आदार घेवन आमी अदीक तुज्या पुता भाशेन जावंक प्रयत्न करता. बागेवन जॉन बातिस्ताची कॉन्फ्रारीक भेटुलेली आमचो वांगडी आमचो भाव रालिनो जावंक कोतरेकता. ताचेर आनी तो न्हेसतलो ते न्हेसनाचेर तुजो खेरीत आशिर्वाद घाल. आपल्या पात्रोणाची देखीन आनी मजूतीन आपले संस्थेन आनी पवित्र सभेन त्यो एकवटाचो नमुनो जावन आनी लौकीक भावार्थी कसो संवसाराचें रूप नुसरूंक पावूं हें आमी मागता क्रिस्तांव आमच्या सुम्या परबीं. आमीन. सगळीं ताका ताळयो मारया. ह्या वेळार
भावार्थान भरून आमची मागणी आमी बापा मुखार धरुया. क्रिस्ती पोरजेची सेवा करतना आमच्या पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतराचो मोग आनी हुस्को आपले पोरजेक शिकोवंक आनी त्याच बरोबर तांणी देवाच्या उतराचो फोल उक्त्या मनान आपल्या जिवितांत काडूंक बापाची कृपा आनी बोल तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या देशाचे फुडारी कसलोच भेदभाव करिनासतना निस्वार्थीपणान पोरजेची सेवा करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचे बोल आनी कृपा बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. तरणाट्यांनी तांच्या कुटुंबांनी समुदायांनी सदांच मोग मोयपास एकामेकाचो हुस्को सेवा चाकरी बोगसणे वाडोवंक आनी चोडोवंक आनी मारये भाशेन तांणी देवाची खुशी सदांच करूंक आनी वावरूंक तांकां बोल आनी कृपा बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. तरणाट्यांनी सदांच जेजू तांच्या काळजांत दवरून जाणवायेन पिरायेन आनी देव कृपेंत वाडोवंक ताचीच देख घेवन बरें करण्याचें गोवाय जावंक आनी असो बरो समाज बांदून हाडूंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयच्या मिसाची मांडवळ करतात पॅरिश यूथ ऑफ पिलेन ती सदांच देवाच्या उतराच्या बोलान आनी पदवेन सगळ्या ताळण्याचेर जैत व्हरून आनी दुसऱ्यांक गरज तेन्ना मारये भाशेन आलाशिरो जावंक देवाची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आयच्या दिसा संस्थेची नवी वांगडी जातल्यांनी रलिनो लोबो आपले आपोवणे आनी कार्य उलकून घेवन आनी आपल्या पात्रोनाची देख घेवन ती एकवटान आनी मोगान जियेल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. स्वर्गीच्या दयाळ बापा, आमी तुज्या भुरग्यांनी आमची खालती मागणी तुज्या पांयां सोशी दवरल्या ती तूं स्विकार कर म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सेमिनारीक दान आनी उंडो सोरो. दुसऱ्यांक आमी दानां दिता तेन्ना वेगळीच खुशालकाय आमकां फावो जाता. घडटा तेन्ना आमी दुसऱ्यांक आदार आनी आलाशिरो जावंक गरज. जेजून आपणाचीच भेट केली तेन्ना उदारपणाची चाल संपूर्णायेक पावयली. हो उंडो आनी सोरो आनी दानां भेटयतना जेजून आमकां उदारपणान दिल्ले जिविता पासत दिनवासून ही दानां याज्ञिकाच्या हातांत घालून बापाक ओपुया.
मोच्या बाबा भयणीनो, मोच्या आनी तुमचें बलिदान सूर पृथ्वीदार देवा बापाक मानता तोच न्ही जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनांतल्या मोहिमेंत आमच्या राखे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवं. प्रार्थुया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मारी थंय जोडून घेताना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणे घेतिल्ल्या मनशा सैमा वरवीं आमी आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पूर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक इबाडटां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करून फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पृथ्वीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाकाणटाव, तुका वोन दिताव, तुजी किर्ती पुरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुजे एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी, ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दळबार तुजी तोर महिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सूर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक विच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तीच बरी जेवण जातूच तांणी खालस घेतली. तुका नव्या दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी कोराचे रगत, पातकांचें बोगसण मेलच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो कूट पुरगटुया. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन पोलावून तुवे नका सोडली सौम्या संसाराच्या सोडणारा आमची सर्वोत्तम. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या अमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के बेतमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उगडासखोर फ्रांसीस आमचे बागिन बापा, फिलीप नरी आनी सिमी आमचे गोली बापांक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुर्वजीवनपणाचो बरवास दरम्यान ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर. केत भाशेन आयज मारिया डिसोजा सगळ्या पुरगोतरीन आत्म्या पासत मिसिजा तांचे पासत आमी मागता. तांकां तुजे इश्टकोदी मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पोजवडीत तुमकां मोड पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची आयज मिसितांव मार्कूस कॉमिसान फामील तांचेर आशिर्वाद घाल. तशेंच मारिया पेरेडा आमची भयण आयज आपलो वाडदीस समोरता. देवान तिचेर आशिर्वाद तिचे पासत मागुया. आनीक आमची पिडीत आसा ती भाव भयणां अंजू आनी गाब्रियल तांकांय बी पेकोडी आमी मागता. अशें अंकपाल देवाची माय सांगाती तिचे पती भाग्यन तुझे भाग्यन दुर्मृता आनी सर्व कडेन तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोरवंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलोलें प्रार्थन आमी भावार्थान म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सकाळ येवं, तुजी कशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकल्यांक मोक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तारणेंत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबोस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर्व आघातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय आनी रासवड चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शैली संसाराचे भाव काढले आमची काकूत काकूत देवाची शैली संसाराचे भाव काढले आमची काकूत काकूत देवाची शैली संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराची पाप काडटा ती शिलीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी.
समया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी सगळीं उबी रावया.
सायबिणीचे प्रतीकान आमी आतां गायतले तुस्त गीत. Sorbesporan आपल्याला विचाकोनीचे देशकाली देखून सगळ्यो पेणका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Mosot, besporak wakarta, moja tarka deva sove murgota. Mosot, besporak wakarta, moja tarka deva sove murgota. Tanala brisa korniche distavli, soglo pinka makabagi montolio. Sorgolistam makakili ochapa, Povitoci soda ucita cena. Otmosor besporak wakarta, Mocha tarka deva sove murgota. Otmosor besporak wakarta, Mocha tarka deva sove murgota. Bukti kotolata yang soda, pinke jangluto lagoita. Aplogolista tu baron sorbesto, kasabona kototolia dalaita. Mosor besporak wakarta, mocha tarka deva sove murgota. Mosor besporak wakarta, moja tarka deva sove murgota. Udre dora uile shotika, lorve kankama imogan regata. Ukelo langa doskota denani, vestam zalian kalikurun purvita. Mosor besporak wakarta, mocha tarka deva sove murgota. Mosor besporak wakarta, mocha tarka deva sove murgota. Ugras turunam legoya mogatso, Israel agaklat sakran margita. Abraham Antanita Chabubuta, Ileu Twagis Vashigil Samrata. Mosor besporak wakarta, Mocha tarka deva sove murgota. Mosor besporak wakarta, Mocha tarka deva sove murgota. Mój mama pagani buta kajatnia, Adrianka ani solata. Mój mama pagani buta kajatnia, Adrianka ani solata. Mosor besporak wakarta, mocha tarka deva sove murgota. Mosor besporak wakarta, mocha tarka deva sove murgota. Sorbesporan आपल्याला विचाकोनीचे देशकाली देखून सगळ्यो पेणका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी.
प्रार्थुया. कोणवाड्या बापा बाकीयोत आंकवार मारीक आयज आमी मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केलें देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. त्याच आंकवार मारीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोरवंडाराची भोक्तीन चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हें मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. बसूया. सगळ्यांक तुमकां कुशाल बरी वेस्प आवडटा. हॅपी वेस्पस. जे भाशेन हांवें सांगलां सदांच वेस्पराक लोक उणो आसा. तुमी जाणा कारणां कित्याक उणो आसा तो. तर खेरीत भाशेन हांव दिनवासतां आयज फादर जोवेराक कारण आयज देवाचे उतराची समजुणी आमकां दिली. मिसाची बॅट भेटवली ह्या पासत ताका दिनवासतां फादर जोवेर आमचे सिंदारींत आसा. अनुभव करून सिमरनचो कारबार आमी म्हणटा ताका एडमिनिस्ट्रेटर जावं जेवणाच्यो वस्तू सगल्यो दुसरो प्रॉपर्टी सगलो भार ताजेर आसा. तर हांव म्हणटलो आसलो रेतोराच्या फाटल्यान ताजेर व्हडली जबाबदारी आसा सिन्नारीची आनी भोव हुशारकायेन तशेंच उमेदीन आनीक मोगान तो वावर करता. तर ताका आमी दिनवासता 2 दीस आमचे मदें आयलो. तशेंच तो आमच्या कॉपेलांतूय येता मोयका वाडो ताकाय आमी थँक्यू म्हणटा. तर ही ल्हानशी बॅट कशी आमची ताका आगुस्तीन दितलो दिनवासाची ताका आमी सगळीं ताळयो मारया. फाल्यां कितें भाशेन आमचे फेस्त 2 मिसां आसात. 7 आनी 9 अशीं 3 आसतालीं पूण आमी पॅरीश कावन्सिलान डिसिजन घेतलें 2 मिसां पुरो. तर आनी मागीर सांजे तियात आसा पाद्री पियो आनीक फेस्ताची मीस जाल्या उपरांत 9 वरांची सुमार 10 वरांचेर पुरसां जाल्या उपरांत आमची स्टेज जी आमी रेनोवेट केल्या ताची उक्तावणी आसतली. तर मागता तुमी येवंक. आनीक कांय बरी आमकां बाग आमकां पयलोच तियात पाद्री पियोचो. तर देवाचो आशिर्वाद हे स्टेजीर आसून तशेंच पाद्री पियोची विनवणी आमच्या गांवच्या आमचेर आसूं. आनी हाका लागून गुळे आमकां फाल्यां पयलो तियात थंयसर रेनोवेशन केल्या उपरांत हांगासर आमकां मेळटलो पळोवंक. अजुनूय टिकेट काडूंक नात. हांव जाणा कांय जाण आसात आनी तुमकां सांगलां ही टिकेट तुमी तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन फॉर द स्टेज. द स्टेज कंटेन्स 4 rooms, 2 changing rooms, 1 for gents, ladies, 1 caretaker room and 1 store room. आनी हे रूम काडपाक आमकां एकल्या बऱ्या डॉक्टरान आदार केला. सुमार ताका जातलो 50 लाख कित्याक ताका 2 टेरसी आसात, 2 स्लॅब्स. आनी एकल्या बऱ्या डॉक्टरान आमकां वयलें कावरींग ते ताका जातले सुमार 20 लाख. तर तुमचे लागीं आमी कांयच एक पयसो पासून मागूंक ना. वी हॅव नॉट आस्क अ सिंगल पाय फ्रॉम यू टू बिल्ड अ स्टेज, बट दीस इज युअर कॉन्ट्रिब्युशन बाय बायींग द टिकेट्स. वेन यू बाय एटलीस्ट 2 tickets, you are giving just 400 for the stage. तो हे मनान तुमी ही टिकेट घेवच्यो. कांय जाणांक कांय घेवंक ना. आनी तुमी कित्याक तुमी जाणात हे स्टेजीचेर तुमचीच भुरगीं येतलीं आनी तुमचेच भुरग्याची वाड जातली. आमचेच गांवांत गांवचे बरेपणा पासून स्टेज बांदल्या. तर आमी 500 टिकेटी काडल्यात, 500 छापल्यात. तर आमकां फायदो येतलो म्हूण आमी जाणा. आनीक हे भाशेन जो आमी देश पेस केला स्टेजीक आमी जे इगोर्जीन पयशे घातल्यात ते थोडे तरी आमकां परतून मेळटले म्हूण हांव रावतां. तियात 7:30 तुमी रिपोर्टींग आनीक जिस्तूच 8 वरांचेर आमी तियात सुरू करतले.
तशेंच आयच्या दिसाक हांव 3 वाजता आमचो पॅरेशूट मिसाची बॅट आयज ताणें मांडाबल केली मिसाची बेडीची बरे भाशेन केली ह्या पासून 3 वाजता आनी सिमनारीक ताणें आयज चिकपीज आनीक आसाळणें 20 किल ताणें दिल्या देवान तांचेर आशिर्वाद घालो. मोगाच्या भावा भयणांनो, खेरीतपणी संदी घेता तुमकां सगल्यांक दिनवासूंक तुमच्या उदारपणा पासत. भाग्योन पावलो तिमोथाक बरोवन म्हणटा, समेस्त मनशां खातीर प्रार्थना करात. तुमी सदांच आमचे पासत मागता आनी जायती देणगी तुमी आमकां दिता. तुमच्या उदारपणाचेर तुमच्या बरेपणाचेर देवान सुबाम आशिर्वाद ओतो. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं तुमचे सवय आसूं आनी सोर पदवीदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार. मारिया पेरेरा आमच्या भयणीचो वाडदीस आनीक मोविनाचो फुडल्या सोनवाराक तर मागता मारियान फुडें येवंक मागीर ताका आमी विश कोती राव. Sabina आमची माय तूं आमकां सदांच जाय. आतां पळोवन ताणें सांगून तूं आमकां सारी नाका. येता सायबीण आमची माय